भाग्यवान पुरुषांचे कृपे निवारण कामचे देवा आमच्या दुष्टांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमेन. समयाच्या आबडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्वावरती गर्दी झाली. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्या प्रमाणे मुझ्या तई जाऊ. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. भगवंती देवाच्या मये अमापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाते प्रार्थुया. येशू म्या बडव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्य पण घेतले आम्ही जणा झाल्या राजा कष्टानी कुर्सवरवी जीवन पणाच्या आनंदा कमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी ओत पण मागताव त्यास ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि दसरत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि दसरत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि दसरत आमेन. देवा गल्या बडवा मुझे रखण्या सर्गीचे देन मका दिलाय तुझे दबेन मुझे मोत उसवडाय मका राज संभाळ सलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्रसाव तुझे राज समकयूं तुझी खुशी सरगा सता तशी संसारान साव आम सदी पडतो ग्रास आसम काली आणि मी आमचे सुखलेला भूषिता तशांची पत्ता बघस आणि आमका ताळ्या पडत देना पुनवाईटांतले आमका निवा. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या जसादि तसादि सर्वत आमे. 340 दिसाची पासोणी 340 मगाचे न्हू जणेकल्या देव बरो दीस तुमकां फाव करूं दी. तुमी हाता घाल्ली कामां तस जेसू आस पोंता पोंदी आस कंतिश्ट आसते तुमचे मुखा मोळ ते प्रकाशीत जावं दी. तस जेजू तुमच्या जिवितांत एक उजवाड जावं रावं दी. उतार म्हणटा गे आज दाविदाच्या किर्तनान अविस्वास 27 उडे 1 साम चॅप्टर 27:1 सर्वीस फॉर मुझो उजवाड आणि मुझे तारण. सर्वीस परस मुझे उजवाड आणि मुझे तारण कोणाक हांवें भिवंक जाय. सर्वीस पर मुझ्या जिवाचो आसरो कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. कोणा मुखार सर्वीस परस म्हजे जिवाचो आसरो आज म्हणटा की सर्वीस परस म्हजो उजवाड आणि मुझे तारण आणि मुझे तारण सर्वीस पर म्हजे उजवाड आणि म्हजे तारण जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचेनो एगडी त्या उजवाडान जियोंक त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. ह्या सकाळीचो वेळ घडी आमी ताच्या हातान समर्पित करया. बापा तूं विश्वासी आनी दयाळ तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं राखताय आनी सांबाळटाय. तुज्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय. हर एक दिसा तुझ्या हातान तूं आमकां धर्नस लायताय कितें व्हडल्या अवघड येवं दी अनाहुत येवं दी खंयचे कश्ट येवं दी त्या कश्टांत रावनच तूं आमकां निवारताय. तुजी हर एक भासोणी म्हणटा आज हर एक भासोणेन हर एक दिसा ती भासोणी आमच्या जिवितांत तूं पूर्ण करता आसाय. बापा त्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता आमेन. म्हाका शनो आज एक उतार आमी पळोवया उपदेशकाच्या पुस्तकांत अविस्वर 3:1 पळया एक्लेशियस चॅप्टर 3:1 इकडे वाचूया आम्ही. हर एक वस्तूक एक काळ असा. हर एक वस्तूक एक काळ असा. हर एक वस्तूक एक काळ असा. थोड्या फुडें आमी इतले दरवडटात गे दरवडटात गे दरवडटात गे आमकांच कळीत ना. मागीर एकच फुडें सकयल पडटा मागीर म्हणटा देवा तूं खंय आसाय पळय आमी जंग परतून वाचया. हर एक वस्तूक एक काळ. हर एक वस्तूक एक काळ असा. आकाशा पोंदा हर एक कामाक एक वेळ असा. आकाशाच्या पोंदा हर एक कामाक एक वेळ असा. हर एक कामाक वेळ असा. म्हज्या मग जायते पुढे चिंता लास्ट एक तरणाटो म्हणटालो ब्रदर 27 इयर्स म्हाका बरी सैरीक मेळ्ळी
हमें का जर जोन चेसोन थंड रावलो आता 32 इयर्स मुझे एक ही चुडू मा पसंद है ना माका पसंद असतर ते चुडू आप पसंद है ना कित्याक मन कळीत ना ब्रदर शा 28 इयर्स हमें का जर एटलीस्ट मका दोगा जाना भुरगी जाताले एटलीस्ट मुझी भी बऱ्या रीतीन वेता असले सो काळ गेलो मगर एक पटी मका तो बरो आश्रम रीतीन मेळ्ळो आणि तो म्हणटालो ब्रदर देवाची मांडोळ वेगळी अजून कितें जालें ब्रदर ज्या हांवें चुडवाक 28 वर्साचेर पळयल्लें ते आज एक अनुभव वर्तले काजार जाला अशें कितें जालें तो म्हणालो लगी ताका एक क्रिस्तीचेडे काजार जालें त्या मागीर ताका सोडले आनी अनुभव वर्तले काजार जालें ब्रदर म्हाका एक मागण्याचें आपुरबायेचें भुरगें मेळ्ळां जर आम्ही त्या दीस काजार जाल्ले वेळार ते म्हाका सोडटले अनुभव वर्तले काजार जाताले म्हज्या थोड्या पोटी आमी चिंता हांवें सांगल्या बरी जायचें म्हजेच मागणें देवान आयकाचें ना देवा ओन टायम आसा जांफ्रू आमच्या जिवितांत कश्ट आयला जांफ्रू आमच्या जिवितांत दूख आसा थोड्या पुरी आमच्या जिवितांत खंय खंय कितें कितें जावन वता आखरी सोमी सारक्या वाटेर तुका हाड पावयता कित्याक तो तुजो मोग करता चिंती नाका की तुमी मागणें केल्ल्या द्वारी देव तुज्या आदारा पावलो न्हय कित्याक तो दयाळ काकुळदार विस्वासी रात आनी दीस तुजेर तो नदर लावन आसा रात आनी दीस तुजेर तो नदर लावन आसा हर एक घडी तो तुका पळोवन आसा तूं कितें करतय खंय वयतय सगळें ताका कळीत आसा आमच्याच मागण्या आमचे प्रोब्लेम सॉल्व जाता म्हूण न्ही कित्याक देवाची अगणीत काकूत वर्ती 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 जावन आसा वर्ती जावन आसा तुमी चिंता एक मनीस इतले वायट जिये ते आसा वायट जियेस तुमी चिंतला जांफ्रो तो सोरोप येता तो आल्ल्या स्त्रियां उठूं येता प्रद्वारा धरता मागण्या केना मिसा केना रितेरे केना आयतरेचे मिसा वसना तो बऱ्या रितीन जियेना गी म्हज्या मगाचे न्हू देव पक्षपाती नैस न्हय इवन तो पातकांची तर ख्यास्त लावची इवन तूं बरें रिचे तुका वयर दवरचे ना देवा समो एक खोल जावन आसा एक खोल देवी ताका राखोन आसा तोय म्हजो पूत तूंय म्हजो पूत जांफ्रो जॉन आज तूं वायट जिवीची येते आज जांफ्रो फिलीप तूं बरें जिवीची येते आज तूं कशें म्हजेलें गेलें म्हज्या पुता जॉन तुवें म्हजेलें येवंक जाय वेट करता आसा रिवेलेशन चॅप्टर 3:20 म्हणटा जुवांच्या उगडापणान म्हणटा की आमकां तिसऱ्यान हांवेसर व्हडी 20 म्हणटा की आमकां तुज्या काळजाच्या दारार हांव उबो आसा हर एक दिसा तुका राखोन आसा तुवें येवंक जाय तुवें येवंक जाय तुवें येवंक जाय त्या खातीर हांव ह्या संवसाराक आयलां जॉन चॅप्टर 3:16 देव जुवा प्रमाणे शुभ व्हरता Acts 3:16 म्हणटगीर आज जेजू तुका राखोन आसा तुज्या खातीर ह्या संवसारांत आयला पळय परतून मातशें आमी उपदेशकाच्या पुस्तकांत Acts 3:1 सुरू करया परतून हर एक वस्तूक एक काळ आसा हर एक कामाक एक वेळ आसा चिंती नाका तूं बंगलो बांदूंक जाय वेळ आसा वेट कर मागून राव मागून राव तुज्या कामांत तूं मेतेर जावं राव एका टायमार देव तुका उंच उबारतलो एकच घडये देव तुका उंच उबारतलो कळी जावचें ना तुका तूं खंय जावन खंय वेते आसय म्हणून तूं चिंताय की कशें अशें जालें एक पूण शॉक जातले कशें हांव ह्या सुवातेर पावलो ह्या सुवातेर पावलो म्हज्या मोगाचें न्हू आनी एक घडी तुमकां सांगता हे दुबळे कुटाब दोगां जाणां भुरगे ह्या कुटुंबा बापाय सरलो हे भुरगे भारी आपुरबायेच्या मागण्यांत असले जायते हरी रितीने तांची स्टोरी सांगता एकच पटी म्हणल्या परी एका मालगाड्या पुता 19 स्पॉन्सरशीप दिवन सुमार वर्सां पयले अमेरिका वेले ताणें धाकट्याकी वेले दोगांयनी म्हणून आवयक वेले म्हज्या मगाचें न्हू आज देवान अती ग्रेस कर इतली ग्रेस कर तांचे लगे सगळे बॉम्बे तांकां 4 फ्लायट आसा मात्र थंय ते आस्त पयशे ग्रेस काय आज जाय जाल्ले ताणें केला म्हज्या मगाचें न्हू हे कुटा म्हणटा हे दोगांय जाण तरणाटे सुमार वर्सां पयले ताबर आश्रम म्हाका मेळ्ळ्या वेळा हे तरणाटे म्हणटाले की देवाची वेळ घडी कोणाय कळीत ना ब्रदर आमी एक गटाराच्या कुशीन एक ल्हानशा झोपड्यांत रावतले हांव वर्सांत 3-4 पटी गटार भरल्या तशेन उदक घरा भितर येतले तसल्या परिस्थितीन आमी शियेले हांव तसल्या परिस्थितीन आनी सदांच जाळार यो मच्छर जाळार यो तेन्ना बॅट नातले तितले कश्टचे जिवीत आमी जियेला आमी अमेरिकेचे सोपाणी चिंतूंक ना कश्टांनी म्हज्या मम्मीन दुसऱ्यांच्या घरा काम कन दुसऱ्या घराघरांनी घर पसून कश्टांनी आमच्या मम्मीन आमकां शिकाप दिले 10वी जावंक आमी इल्लें ट्युशन येवंक सुरू केलें
इल्ले आम्ही कमेला बरे स्टडी केला आम्ही खंयच्या वाईटाक आम्ही संपलो ना जेजू थंय थीर जाल्या मागण्यान बळवो ओंस जाल्या त्या देवान ऐन टायमार आमकां ओंस भारलें आमकां ओंस भारलें ब्रदर आजी आमकां तो झोपड्याचो उडास आसा आजी तो चॉलीचो उडास आसा आजी आम्ही त्या गटारा कडेन त्या न्हिदलो उडास आसा आजी त्या जाळ्याचे मार केल्लो आमकां उडास आसा आज हांव म्हज्या हाता खाल सुमार 25 जाणां कामार आसा जाल्यार पटलो सगळो उडास म्हाका आसा म्हज्या मगाचेर हर एक वेळ आसा देदस्पर जायनाकात गावचे नाका जावं फुडें उंसां म्हूण जायनाका टायमार देव तुका उंच मारतलो जावं फुडो 2 वर्सां गे जावं फुडो 5 वर्सां गे जावं फुडो म्हजे 1 वर्स गे देवा कळीत आसा देव तुजे दरवट पळोवचो तसलो देव न्ही तुजे काळीस पळयता तसलो देव केदार तूं उखलयचें केदार त्या स्वतर पावयचें देवा कळीत आसा पुर्तवाचे आमी निर्फळ जाले म्हण चिंती नाका ल्हान प्रायचे लोकांनी रीण जाले म्हण चिंती नाका एक वेळ तुका येतलो तो देव तुका ओस उबारतलो आमकार एक वेळ जल्मोक एक वेळ रोवूक एक वेळ रोयलेले हुमटून काढूं हर एक वेळ काळ म्हणलो असा म्हज्या मगाचेर सौंदर्य मुसूर रावना परतून सूर्य उदय येता तशेंच काळोकस आसना उजवाड फांगतास म्हज्या मगाचेर जिवितांत हर एक दिसा हर एक घडये काळोखांत जियेले म्हण चिंते नाका हांव जालें म्हजे फ्लॉप म्हण चिंते नाका उजवाड तुझ्या मुखार आसा गीता जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता आविस्वर 8:12 म्हणटा जॉन चॅप्टर 8:12 म्हणटा की हांव संवसाराचो उजवाड उजवाडान जिवचे भाग हर एक दीस जिवितान देव दितालो आज कोणी तुका केंडू न्ही कोणी तुका सकयल घालूं दी कोणी चिंतून दी कितें कितें म्हणून जावं फुडें तुज्या मोतीन ती आसा ती सगळी वयर गेली हांव एकलो सांगा आसा तांकां काजार जाले भुरगीं जाली म्हाका जरी ना भुरगीं ना जावं फुडो सगळ्यां भुरगीं जालां हांव आनी वांजडी आसा जायती घडिता आमची परतून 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 आमकां तोपते आसता बट जाला रे देव म्हणटा पुता हर एक काळ आनी वेळ आसा वेट कर राव शांत राव उसांबळ जायनाका एक्सोडस चॅप्टर 14:14 म्हणटा की हांव झुजतालो देव जावन आसा जफानिया 3:17 म्हणटा की हांव जैत दितालो झुजारी जावन आसा असल्या परिस्थितीक कांटाळे नाका असल्या परिस्थितीत हांवच जेजू तुका ओंस भारता चिंती नाका ही परिस्थिती की शे शे हांवें कितें केलां म्हण नाका शांत राव वेळा त्याच परिस्थितीत हांव देव तुका ओंस भारतलो एक घडी आमचे दोळे दांबया आमचे हात आमचे काळजा दवरया जायते फुडें आमी कांटाळ्ळ्या देवा तुका दिसना की देवाक आमी सवाल घाला जेजू खावण्यान जल्मारलो आज संवसाराचे सोडवंदर जावना गी खावणेन तावनच आज संवसाराचो सोडवंदर जावना गी आज जर्मदचे मार मारता आसतना व्हडलो व्हडलो धरणीर पडलो सगळे तेजे मुस्ताकी सगळे पिजून घाले विंगण्यापणा ताका दवरले तस जेजू मुसान तूं सोडवंदर जावन आज जिवना रावना गी आज त्या सुमया सांग थंय जिवया ह्या गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सोम्या तुवें केलो सो सेवा जावच्या
सोम्या तुवे केलो तसो सेवा जाऊच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुर्पेसो मो करू एकामेकासो सोम्या तुवे केलो तसो सेवा जाऊच्या Praise God, brother. I am Gracie from Pune. I just want to thank God for my daughter's first holy communion and confirmation went well, and it was so beautiful that everyone praised and worshipped and enjoyed a lot, Lord. Thank you, Lord Jesus, for making her day so special and being with her and guiding her and helping us, Lord Jesus, for making her day beautiful. I want to thank Brother Prakash for this wonderful thing. He had given me the verse, so I kept on repeating. I literally want to praise God and thank God for sending Brother Prakash and his team into our lives. Amen. Stella Uleta, Chadwachi Saksadiyum Kwasheta. Chadwum, Sumarthiyam Taon UK Vosom Try Karnalne. Dache Visa Pati Pati Padonarli. Tashi Aami Brother Prakashak Message Dadli and Word of God Isarle. Thane Aamka Word of God Dile. Te Aami Repeat Karte Asalyao. लास्ट 4 जूनांत ते बऱ्या तरान युके वचून पावले आनी काम ताच्या बऱ्यान चलते आसा. देवा जवळ गामय महोगला स्तुती. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सदांच तांचे पवरान तांकां यशस्वी मेळोवन दी म्हणून सदांच मागता. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. 5 बसोनियो आमी जण एकले आसू तर ऐकूया आनी हांगा अशी लाईव्ह टेस्टिमनी अपूर्बेन ऐकूया आणि सुमेची सकताय मागून घेऊया. साम चॅप्टर 34 वर्स 17. नीतिवान मनशा उलो मारतात, सर्वेस पोर्तांचे ऐकता, सगळ्या त्यांच्या आकांतांतली तांका निवारता. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्या गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्ट्यांक तो जैतसो मुकुट दिता. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस पर आपल्या परचेचे शांतीचो आशीर्वाद करतलो. देवान बरें काम बी दिला आनी ताका एक 2 BHK घर बी फावो केले, तसे ताका काम प्रमोशन बी गावलो. आनी दुसरी टेस्टिमनी, वसई गांवांत एक चेड्याचे एक्सिडेंट झालेले 25 इयर्स युथ, आणि डॉक्टरां ताका ओनली 72 अवर्स टायम दिलेलो. आनी काल मेसेज ऐकली की ताका शुद्धीर आयला आनी ताच्या हातीचें ऑपरेशन जालां, तो जरा जरा आतां रेस्पोन्स करूंक लागला. ऑल ग्लोरी टू गॉड एंड प्रेज टू जीसस. अर्घ आनी होगलब तुका सोमिया जेसू.
म्हज्या धुवेन ओ ई टी एग्जाम आतां पास जावचे खातीर आमी पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें ती आमी सदांच रिपीट करनासले. हांव आतां ताचे रिजल्ट आयला आनी ते पास जाला. तशेंच जेजून ल्हान व्हड जपा आनी उपकारा जायती म्हज्या कुटुंबांत केल्यात. जावं देवाक अर्घा आनी महिमा. तशेंच म्हजे धुवे पसंत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेसस. हालेलुया हालेलुया. दोनी हात आमचे उक्ते धुवे जाता जाला. आरे माग्या वेळार मोगाळा जेसू तुका कळीत आसा सगळें मजीवीत ह्या लायनी आसता कितली भावणी कितली भावणी सोलवाल्यान म्हणून आजिरान आसा. भिया नाका. एक वेळ तुकाय आसा त्या जाग्यार पावसो. एक काळ आसा वेळ आसा त्या जाग्यार तूं पावतलेस. संतोश स्मरचे खुशालकेचे जिवीत तो जीज तुका दितलो. त्या खातीर तुज्या सोम्या सांगात एक जावं राव. संतोश स्मरी जिवीत जाय खुशालके जिवीत जाय. आज तुज्या जिवितांत कितें उदर घेता कोणाक तें पावूंक जाय. जेजूक मात्र घट्ट धर. जेजू वाट जेजू सत जेजू जिवीत. जेजू वाट जेजू सत जेजू जिवीत. ताच्या द्वारे मात्र तुज्या जिवितांत तुवें उदर गतेक पावोंक जाता. एकडे आमच्या दोळ्यांत आंब्या हात आमचे उक्ते दवरया मोगाळा बापा. जेजूच्या नांवान आज मागता. आयसीयूंत आसता वेंटिलेटर आसता मरणाच्या तणेर आसता लास्ट स्टेजीर आसता जामफुर त्या पांय गँग्रेन जाला कुस्तें आसा पांय. जेजू नाका म्हजो पांय कट करूं नजो एक पटी सला जी म्हणजे आशा तुका आसा जामफ्रो. आज माग्या आमी सुम्या लागी. सुम्या साध्य म्हणलें की तें आसना सगळें आमची गरजो. जामफ्रो आमच्या भुरग्यांक एग्जामी सुरू जावन आसा. सुम्या आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. जाणवायन भर आमच्या तरणाट्यांक बेसव आनी भर सगळ्या वायटांतान विघ्नांतान अनवरांतान केस्तांतान खरगांतान आमकां निवार म्हणून तुज्या परातून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरेन विशेष मांडावळ जावन आसा. आज सोमार मंगळार बुधवार म्हळ्यार 18, 19, 20 सोमार मंगळार बुधवार हे तीन दिसा सेंट विन्सेंट पलोटी चर्च मरोल मरोशी रोड मरोल मरोशी रोड त्या अंधेरी इश्ट त्या सुवाते सांजेर 7:30 to 9:30 पर्यंत मेस अर्घा वकाणी शिकोण आनी पवित्र सक्रमीश विशेष आराधना भुरग्यांक तरणाटां पिडेस्तांक गरजे वता जाण येया सांगा एकामेकांक हे तिनूय दिसी दैवी सत्यन भरचे कितें माग्या. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू 21, 22, 23 म्हळ्यारच ब्रेस्तार शुक्रार शेनवार सांजे 4 to 8 पर्यंत सेंट लॉरेन्साचे फिरगज आनी पुण्यक्षेत्र बोंदेल मँगलोर बोंदेल मँगलोर त्या सुवातेर 3 days कन्वेन्शन आसतलें. सांगा एकामेकाक हांव आनी फादर रिचर्ड कॉटरस आनी फादर एन्ड्रू लियो त्या सुवात आसतलें. हांव सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्या आनी समयाची दैवी सकत आमी अनुभव करया. सदांच माग्या आज दनपारा 3 to 4 लायव्हाचेर सगळ्या गरजे वंता खातीर मागणें माग्या आमी मागचें आमचें काम दिवचें देवाचें काम जावन आसा. प्रत्येक तरान 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता. हांव म्हजे आनी म्हज्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आसयता आनी साक्ष दिवंक लेट केल्यार पश्चाता पावता. म्हजी पयली साक्ष म्हजें इमिग्रेशन बरे रितीन जाल्ले खातीर. दुसरी साक्ष म्हज्या पायारसची किळो पुरो संपूर्ण गूण जाल्ले खातीर. तिसरी साक्ष म्हज्या ब्रश्टांत केसळी जाल्ले गूण जाल्ले खातीर. तशेंत म्हज्या दोगा भुरग्यांक स्किन एलर्जी जाल्ले ते एलर्जी गूण जाल्ले खातीर. आनी आमचे खातीर मागयल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी सगळ्या पाद्रापांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एवलीन डिसोजा. हांव 13 जावन बसयल्या गांवांत काम करतलें. थोड्या वैयक्तीक गरजेक लागून म्हाका म्हज्या कामाक रिजायन दिवचें पडिल्लें. हांवें म्हज्या कामाक रिजायन दिलें तरी पूण म्हज्या सेटलमेंटा विशयांत कांय खबर नासली. आनी सभार अडकळी आयल्यो तेदोळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केल्लो. कॉल करून म्हज्या समस्या विशयांत ताका सांगिल्लें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका जिविताचे उतार वाचूंक दिलें. तें हांवें वाचलें. घडये घडये म्हणलें बरी वाचलें आनी मागणें केलें. आजाप म्हणलें बरी. हांव बसयल्या गांवांत आसतनाच म्हजें सेटलमेंट जालें आनी म्हाका मेळूंक कसले पयशे पुरो म्हाका मेळ्ळे आनी म्हज्या कुटुंबांत शांती समाधान जातलें. आतां आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान आसा. तशेंच आमी भलायकेंत आसा. प्रेज द लॉर्ड. हांव मागतां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सोद तांच्या जावन आनीकय चड बरीं कामां जावं दीत म्हूण हांव मागतां आनी तांच्या भलायके पासोदी हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. आमी हांव म्हजी साक्ष दिवंक अपेक्षिता. पयल्यान पयलें सगळें सर्वेस्पर देवाक अर्घां पाठयता.
आमकां केल्ले हर एक उपकारा खातीर। हांगा हांव आमच्या पुताच्या भुरग्याची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां। पुताक सुनेक आनी भुरग्याचें जतन घेवनच्या स्त्रियेक शेळ कोंकली ताप कठीण आसले, तशेंच तांकां वखद हाडून थोडे तेंपान तांचे गूण जाले तरी भुरग्याक इन्फेक्शन जावन तीन फुटी तीन डॉक्टर वचून आयल्यार भुरग्याचो ताप देवनांतलो आनी भुरग्याक ताळ्यान दूख जावन खंडपट सळ करताले। तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या मग्न्याक विनंती केली आनी ताणें दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासले। हांव तशेंच भुरग्याक थोड्या दिसांनी ताप रावलो इल्ली शेळ लुणें जाले कोंकली समर रावली, आतां तें बरें आसा, त्या खातीर हांव देवाक अर्घां दिता। तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे सगळे टीम असो उपकार भोगवडटा। देव तांकां सदांच ताचे आशिर्वाद भरून आनी तांचो वय मिसां वावर दिसान दीस वाडोवन वचोंक दिवन मागता। अर्घां तुका सोम्यान जेजू, होगळप तुका सोम्यान जेजू, स्तुती तुका सोम्यान जेजू, आलेलुया आलेलुया आलेलुया। प्रेज द लॉर्ड। हांव आनिटा मँगलोर टावन, हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां। म्हाका मस्त वर्सां जावन फायल्स प्रॉब्लम आसले, पूण लास्ट मंथ म्हाका ब्लिडींग स्टार्ट जालें, म्हाका मस्त ब्रेन दिसलें आनी हांव आराधनांत मस्तू मागतली गूण जावच्या खातीर, आनी म्हाका आतां संपूर्ण गूण जाला। आनी हांवें डॉक्टराक कन्सल्ट करून तांणी म्हाका टेस्ट केलें आनी कांयच प्रॉब्लम ना, सगळें नॉर्मल आसा म्हूण आलो। इतले व्हड आजाप केल्ल्या धिण्या देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता। तशेंच म्हज्या धाकट्या दुवेक फाटल्या 2.5 वर्सां जावन IT कंपनींत सर्वीस मॅनेजमेंट जावन काम करता आनी ताच्या मुखल्या पोस्टा खातीर ताका कंपनींत हांव एग्जाम आन्सर करूंक आशिल्ली। ते फस्ट एटेम्प्टांत सक्सेस जावना, तरी ते निराशी जायनासतना परत प्रयत्न करून ताणें एग्जाम एटेम्प्ट केली। आमचो सगळो भरवसो आमी देवाचेर दवरलो आनी आमकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आशिल्लें हांव जिजूचेर आमचो सगळो भरवसो दवरलो। अशें ताणें एग्जाम बरें करून आन्सर करून हायस्ट मार्क्स घेवन पास जाला। सर्वेस्परा देवाक हांव अर्घां पाठयतां। तशेंच म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या अर्येकल्यांक केल्ल्या उपकारा खातीर अर्घां पाठयतां। तशेंच आमचे खातीर कळनासतना मागणें करच्या डिवायन मर्सी एन्टायर टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसा वावराक बरें मागता। प्रेज द लॉर्ड। थँक्यू जीसस।